नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं अक्षता तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. भुवनेश्वरांतल्या जनता मैदानार आयज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 18व्या प्रवासी भारतीय दीस अधिवेशनाचें उक्तावण करतले. काल दुबयत विदेश वेव्हार सचीव विक्रम मिस्री आनी अफगाणिस्तानाचे कार्यवाह विदेश वेव्हार मंत्री मौलावी अमीर खान मुक्ती हांणी द्विपक्षीय संबंदां विशीं चर्चा केली. आंध्र प्रदेशान काल तिरुपतीच्या टोकन जारी करपी कावंटराचेर चेंगराचेंगरी जावन 6 जाणांक मरण आयलें. उत्तर भारतांतल्या चडशा वाठारांनी थंड ल्हारांची परिस्थिती खर जाल्या. आतां पुराय खबरो. भुवनेश्वरांतल्या जनता मैदानार आयज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 18व्या प्रवासी भारतीय दीस अधिवेशनाचें औपचारीक उक्तावण करतले. प्रधानमंत्री मोदी काल सांजेवेळा भुवनेश्वरांत पावले. विमानतळार ओडिशाचे राज्यपाल हरिबाबू कंभमपंती, मुखेलमंत्री मोहन चरण माझी, केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हांणी तांकां येवकार दिलो. भारत सरकारान ओडिशा सरकाराच्या सहकार्यान आयोजीत केल्लें 18वें प्रवासी भारतीय दीस अधिवेशन 8 ते 10 जानेवारी मेरेन भुवनेश्वरांत जाता. ह्या कार्यावळींतल्यान भारतीय प्रवासी वांगड्यांक एकामेकांकडेन संपर्क सादपाक आनी संबंदीत जावपाक एक माची मेळटा. विकसीत भारतांत समुदायाचें योगदान ह्या विशयाचेर केंद्रीत आशिल्ल्या ह्या अधिवेशनाक हाजीर रावपा खातीर 50 वयर देशांतल्या प्रतिनिधींक नोंदणी केल्या. फाल्यां अधिवेशनाच्या समारोप सुवाळ्याक वांटो घेवपा खातीर राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज सांजेवेळा भुवनेश्वरांत पावतल्यो. तशेंच भारतीय प्रवासी वांगड्यांक प्रवासी भारतीय सन्मान दितल्यो आनी तांणी वेगवेगळ्या मळार केल्ल्या कामगिरीची वळख करून दितल्यो. आकाशवाणी दिल्ली आयज उक्तावण कार्यावळीचें ऑफ ट्यूब कमेंट्री प्रसारीत करतली. इंद्रप्रस्थ, FM गोल्ड आनी आकाशवाणी लायव्ह न्यूजाचेर सकाळीं 9:55 आयकूंक मेळटा. आकाशवाणीच्या आकाशवाणी एअर ह्या यूट्यूब चॅनलाचेरूय हें प्रसारण लायव्ह प्रसारीत जातलें. आंध्र प्रदेशांत 10 ते 12 जानेवारी मेरेन चलतल्या वैकुंठ एकादशी दर्शना खातीर काल सांजे तिरुपतीच्या टोकन जारी करपी कावंटराचेर चेंगराचेंगरी जावन 6 जाणांक मरण आयलें. जखमी जाल्ल्यान सुमार 40 जाणांक हॉस्पिटलांत दाखल केल्यात. ही घडणूक तिरुपती शारांत घडल्या आनी तिरुमळाच्या दोंगरा माथ्यार जंय देवूळ आसा थंय जावंक ना. वैकुंठ एकादशी दर्शनाक भक्तांक शुभ मानतात आनी तिरुमाला तिरुपती देवस्थानान तिरुपतींतल्या 3 वेगवेगळ्या सुवातींनी 1,20,000 टोकन जारी करपा खातीर 94 कावंटर घाल्यात. रामनायडू शाळे लागसार स्थापन केल्ल्या टोकन जारी करपी कावंटराचेर ही चेंगराचेंगरी जाली. मुखेलमंत्री एन. चंद्रबाबू नायडू हांणी ह्या मरणांक दुख्ख उक्तायतना जखमीक सगळ्यांत बरी वैजकी सेवा दिवपाचे निर्देश अधिकाऱ्यांक दितले. ते आयज दनपारां तिरुपतीक भेट दितले आनी परिस्थितीचो नियाळ घेतले. मजगतीं तिरुमाला तिरुपती देवस्थानाचे कार्यकारी अधिकारी हांणी चवकशी करपाचो आदेश दिला आनी दुरुस्तीचे उपाय करतले अशें सांगलां. जखमीक म्हायती दिवपा खातीर आनी मजत करपा खातीर नियंत्रण कक्ष आनी आपतकालीन हेल्पलायन क्रमांक 087722360007 सुरू केला. उत्तर भारतांतल्या चडशा वाठारांनी थंड ल्हारांची परिस्थिती खर जाल्या. ह्या वाठारांतलें तापमान आनीक देंवपाची शक्यताय आसा अशी शिटकावणी भारतीय हवामान खात्यान दिल्या. वायव्य भारतांतल्या कांय वाठारांनी पावस आनी बर्फ पडपाची शक्यताय आसा. हवामान विभागाच्या म्हणण्या प्रमाण फुडले 2 दीस हिमाचल प्रदेश, पंजाब, राजस्थान, अस्तंत मध्य प्रदेश, जम्मू काश्मीर, लडाख, गिलगित, बाल्तिस्तान आनी मुझफ्फराबाद ह्या वाठारांनी थंड ल्हारांची परिस्थिती निर्माण जावपाची शक्यताय आसा. तशेंच पंजाब, हरियाणा, चंदीगड, दिल्ली आनी उत्तर प्रदेशांत फाल्यां मेरेन दाट धुकें आसतलें असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. आयज उत्तर प्रदेश आनी मध्य प्रदेशांत थंड ल्हारांची परिस्थिती पातळपाची शक्यताय आसा. तशेंच फुडल्या 24 वरांत देशाच्या वायव्य भागांचेर उण्यांत उणें तापमान सुमार 2 अंश सेल्सियस देंवपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. दाट धुकें आशिल्ल्यान पुराय उत्तर भारतांत रेल्वे आनी विमान सेवा खंडीत जाल्या. दिल्लीक वचपी सुमार 25 गाडयांचो 3 ते 4 वरां मेरेन कळाव जाला. मजगतीं दिल्लीच्या इंदिरा गांधी आंतरराष्ट्रीय विमानतळार धुक्याक लागून सुमार 50 विमान सेवांचो कळाव जाला, पूण खंयचीच विमान सेवा रद्द जाली ना. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयच्यान मेघालय आनी ओडिशाच्या दौऱ्यार आसतल्यो. मेघालयांतल्या
उमियाम हांगा ईशान्य दोंगराळ प्रदेशा खातीर ICAR संशोधन संकुलाच्या भांगरा महोत्सवाक हाजीर रावतल्यो. फाल्यां राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू प्रवासी भारतीय दीस अधिवेशनाच्या समारोप सुवाळ्याच्या सत्राक हाजीर रावतल्यो आनी भुवनेश्वरांत प्रवासी भारतीय सन्मान पुरस्कार भेटयतल्यो. काल दुबयंत विदेश वेव्हार सचिव विक्रम मिस्री आनी अफगाणिस्तानाचे कार्यवाह विदेश वेव्हार मंत्री मौलावी अमीर खान मुफ्ती हांणी द्विपक्षीय संबंदां विशीं तशेंच प्रादेशीक घडामोडी विशीं वेगवेगळ्या प्रस्नांचेर चर्चा केली. विदेश वेव्हार मंत्रालयान हे बसकेंत विदेश वेव्हार सचिवांनी अफगाण लोकां कडेन भारताची इतिहासीक इश्टागत आनी दोनूय देशां मदल्या लोकां कडेन संपर्काचेर भर दिलो. दोनूय वटांनी चालू आशिल्ल्या भारतीय मानवतावादी मजतीच्या कार्यावळीचें मुल्यांकन केलें. अफगाणिस्तानांतल्या लोकां कडेन संबंदीत आनी आदार दिवपा खातीर अफगाण मंत्रीन भारतीय फुडारपणाचे उपकार मानले. सध्या उदरगत कार्यावळीची गरज पळोवन भारत चालू आशिल्ल्या मानवतावादी मजत कार्यावळी वांगडाच फुडल्या काळांत उदरगत प्रकल्पांत वांटो घेवपाचो विचार करतलो अशें थारायलें. अफगाण लोकांच्या गरजे प्रमाण भारतान अफगाणिस्तानाक मानवतावादी मजत दिवपाचें थारायलां अशें निवेदनांत म्हणलां. भारतान आतां मेरेन 50,000 मेट्रीक टन गंव, 300 टन वखदां, 27 टन भुंयकाम निवारण मदत, 10 कोटी पोलिओ डोस, 15 लाख डोस कोविड लस, 11,000 युनिट नितळसाण, वखदां खातीर किट, व्यसनमुक्त कार्यावळ, गिमाच्या दिसांनी 500 युनिट कपडे धाडल्यात. भारत पयल्या पावण्यार भलायकी क्षेत्राक भौतीक आदार दितलो. अफगाणिस्तानांतल्या तरणाट्या पिळगेक खूब मोल दिवपी खेळां सहकार घटमूट करपा विशीं दोनूय वटांनी चर्चा केली. तशेंच अफगाणिस्तानाक मानवतावादी मजतीच्या उद्देशा सयत वेपारी कार्यावळीक आदार दिवपा खातीर चाबहार बंदराचो वेपार करपाक प्रोत्साहन दिवपाचें मान्य जालां. अफगाण पक्षान भारताच्या सुरक्षा हुस्क्या विशीं आपली संवेदनशीलताय उक्तायल्या. केंद्रीय रस्तो येरादारी आनी म्हामार्ग मंत्री नितीन गडकरी आयज मध्य प्रदेशाच्या भेटीर आसतले. मंत्री गडकरी इंदोरांत चालू आशिल्ल्या वेगळ्या रस्त्या प्रकल्पांचो नियाळ घेतले. मंत्री इंदोर खंडवा राष्ट्रीय म्हामार्गाच्या 4 लेन तेजरी नगर बलवाडा विभागाच्या बांदकाम कामाची पळोवणी करतले. ते पिठमपुरांतल्या राष्ट्रीय मोटारी चांचणी ट्रॅक्स नेटवर्क्साची तपासणी करतले आनी हांगा आयोजीत केल्ल्या वेगवेगळ्या कार्यावळींनी वांटो घेतले. ते बाजा साई इंडिया 2025 सर्त सुरू करतले आनी बाजा आनी बाजा गाडयो तशेंच इंदोरांत राष्ट्रीय म्हामार्ग प्राधिकरणाच्या अधिकाऱ्यांची बसका घेतले आनी इंदोरांत ते श्रीनाथ देवळाक भेट दितले. केंद्रीय कृषी आनी शेतकार कल्याण मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी नवी दिल्लींत अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण हांकां मेळून येवपी अर्थसंकल्प पळोवन जायत्या प्रस्नांचेर चर्चा केली. बसके उपरांत प्रसार माध्यमां कडेन उलयतना मंत्री चौहान हांणी शेतकी, ग्रामीण उदरगत, भारतीय शेतकी संशोधन संस्था आनी भूंय संसाधन सयत 4 खात्यांच्या अर्थसंकल्पाचेर चर्चा केली. हाचे आदीं शेतकार प्रक्रिया करपाक संबंदीत आशिल्ल्या लोकां कडेन आनी फुडल्या शेतकी आनी ग्रामीण उदरगतीच्या अर्थसंकल्पा विशीं भागधारकां कडेन विस्तारान चर्चा केल्ली आनी अर्थमंत्री कडेन सगळे मुद्दे सुचयले अशें मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी उक्तायलें. कटरा ते श्रीनगर हांचे मदीं जम्मू श्रीनगर वंदे भारत एक्सप्रेस बेगीन सुरू जातली अशें रेल्वे मंत्रालयान सांगलां. हे गाडयेन 8 डबे आसात. नव्यान बांदिल्ल्या जम्मू विभागांतल्या 111 किलोमीटर लांब बनिहाल कातरा विभागाची निमाणी सुरक्षेची तपासणी सुरू जाल्या आनी अंदूच्या वर्साच्या निमाणे सावन गाडयो चलोवपाची अपेक्षा आसा अशें मंत्रालयान सांगलें. जम्मू स्टेशनाचेरय 8 प्लॅटफॉर्म आनी आधुनीक सुविधा सज्ज करपा खातीर ताची पुनर्विकास सुरू आसा अशी माहिती रेल्वे मंत्रालयान दिल्या. इंडियन सुपर लिगांत आयज चेन्नय FC आनी ओडिशा आड खेळटले. सांजे 7:30 वरांचेर ही मॅच सुरू जावपाची आसा. खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. भुवनेश्वरांतल्या जनता मैदानार आयज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 18व्या प्रवासी भारतीय दीस अधिवेशनाचें उक्तावण करतले. काल दुबयंत विदेश वेव्हार सचिव विक्रम मिस्री आनी अफगाणिस्तानाचे कार्यवाह विदेश वेव्हार मंत्री मौलावी अमीर खान मुफ्ती हांणी द्विपक्षीय संबंदां विशीं चर्चा केली. आंध्र प्रदेशांत काल तिरुपतीच्या टोकन जारी करपी कावंटराचेर चेंगराचेंगरी जावन 6 जाणांक मरण आयलें. उत्तर भारतांतल्या चडशा वाठारांनी थंड लारांची परिस्थिती खर जाल्या.
आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.